Serious concerns were raised by locals over LS substandard construction work at the Kankona Transport Office near the bus stand. Following the report, assistant engineer admitted that the work was of poor quality and instructed that the faulty construction be demolished immediately. The development has intensified public concern over safety and quality control in government infrastructure projects. आज हांगा इन्स्पेक्शनाक गेल्लो आर टी ऑफिसाचेर अल्टरेशन कामाचें पूण तें काम आहा तें कॉन्ट्रॅक्टरान सामकें सब स्टँडर्ड केल्लें आहा आनी तेका तें आमी आतां सगळें डेमोलिश करून परत सारकें करपा लायलें. पूण तुमगेलो हांगा PWDचो सुपरवायझर येनाशिल्लो? आमगेलो सुपरवायझर आमगे जेई आसतालो प्रतीक शेटकर. पूण हांगा जेन्ना वण्टी वांकडी जाल्यो, शिमिटान रेंव चड शिमीट कमी आनी हे लेवल सारकी ना, तेन्ना तुमगेले जे कोण सुपरवायझर जेई आशिल्लो ताणें लक्ष दिलां? लक्ष दिलें नाशें जालें तें कित्याक म्हाकाय तेणी इन्फॉर्म केलें. म्हाका आतां काम स्टार्ट आहा म्हणून चालूच कळना. तुमी त्या जेईचे कितें कारवाय करतले? तेका इन्फॉर्म करपा पडलो आनी लक्ष दवरून सारकें काम करून घे म्हणून पडलें. पूण तुमी ताका कितें समन्स कितें काडटले? कारण सब स्टँडर्ड काम दिल्यान ताका कितें तरी तुमी पनिशमेंट करपाक जाय. मेमो काडटले? हय, हायरा कोण आहा तेंका इन्फॉर्म करता हांव. ताका मेमो बी येतलो? येवपाक शकता. कारण पळय, हे पब्लिकेचे पयशे तुमकां पेमेंट दिता, पब्लीक टॅक्स भरता पयसो, आनी सब स्टँडर्ड काम जाता, तुमगेलो इंजिनियर हांगा उरता पूण तो एक्शन घेना, ताजेर कारवाय जावपा जाय. कितें करतले तुमी? हांव हायर ऑथॉरिटी घेवन करता, लेटर करता सांगता. 15 फेब्रुवारीपर्यंत मी त्याला कंप्लीट करून देईल सगळे काम. आणि या थोडे साईट मला पण थोडं जरा इंटरेस्ट किंवा मला काम करायला पण थोडं मला इथं अडचण येते. काम पण थोडं मला ह्याच्यात करून द्या. इंटरेस्ट फ्री साईट झालं म्हणजे ते काम पण लवकर होईल, त्याच्या पण लवकर होऊन जाईल. आणखी चांगलं क्वालिटी काम होणार. 100% होणार. आणि काही प्रॉब्लेम झाला तर जबाबदारी कोणी घ्यायची? जबाबदारी संयुक्त घेतली जाईल, मी घेतो स्वतः जबाबदारी. आणि हे कोणावर कोसळून पडले तर? नाही, कोसळून पडणार एवढं पडणार नाही, 100% खबरदारी घेतली जाईल. काल आमी एक सायट इन्स्पेक्शनाक तुगेलो आमचे ई घेवन येयल्ले. आमकां लोकांची वारंवार कंप्लेन जाल्यो की वॉल आहा तुगेली बेंड जाल्ली आसा, तुगेले भोंवपाक म्हळ्यार वाट मेळना, ते मुरास घालून तुमी सब स्टँडर्ड काम केल्लें आसा. काल येवन आमकां आयज अशुरन्स दिलें की आयज आपूण कॉन्ट्रॅक्टर आपडून कितें आहा तें तुमकां तुमचे मुखार हें करता म्हणून. आनी आयज तेंच्यांनी तशें सांगलें तशें कॉन्ट्रॅक्टराक हाडलो आनी कॉन्ट्रॅक्टराक दाखयलें तुमी आनी तांकां सांगलां की तुगेलें आहा तितली तुगेली वॉल डेमोलिश करून परत हें करचें. आनी इन एडमीट केला की हें जें काम आहा तें सब स्टँडर्ड जाल्लें आहा. आनी काल हो न्यूज इन गोवाचेर येतकीर आयज तेजो इम्पॅक्ट तुमी पळोवंक शकता. आनी आमी जें करता, खंयचेय न्यूज करता, कितेंय करता, आमी लोकांची सेफ्टी पळोवन करता. आमी कोणाचेर तुगेले आमी कोणा आक्षेप घेवपाक आनी तेका लागून करना. आमी कोणा कडेन कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन कांय ना, पूण आमकां जी तुगेलें खंय काम जाता, कितेंय करता जाल्यार तेंकां बरे भशेन करची, लोकांक बरी सोय मेळची, इतलेंच आमचें. डबल इंजीन सरकार आणि हाचो फायदो गोंयकारांक जातलो काय कितें म्हूण लोक वाट पळयताले, पूण आयज तशें जायना. गोंयांत व्हडली व्हडली कॉन्ट्रॅक्ट आसा ती सगळी भायल्या लोकांक दिल्यात आनी ताका लागून आयज गोंयकार मराठी आनी हिंदी उलोवपाक मोठेपणान शिकले. कारण प्रत्येक कडेन हिंदी आनी मराठी आनी सगळे भायले लोक येतात आनी तांकां गोंयचो भोग नाशिल्ल्या कारणान तांचें जें काम आसा तें काम सब स्टँडर्ड उरता. पूण जेन्ना हांगा तांकां काम दिलें तेन्ना डिपार्टमेंटाचो जेई हांगा सुपरवायझींग करतालो, पूण ताणें सुपरवायझींग सारकें केलें ना. वण्टी वांकडी जाल्यात, रेती MM घालिना आनी ताका लागून मोठो प्रॉब्लेम जाला. आनी हे येईन बी मान्य केलें आनी येईन सांगलां की जो जेई हांगा आशिल्लो ताजेर आपूण कारवाय करतलो म्हूण. आयज कितें जालां की जे हांगा गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी उरता ती सारकें काम करना काय कितें असो लोकांनी आरोप केला. कारण ते चड कॉन्ट्रॅक्टराच्या फेवरान उरतात आनी गोंयकारांक जाय तशें काम जायना. तुमी खूब कडेन पळोवपाक शकतात की सब स्टँडर्ड काम जाल्ल्यान हांगा ही दिवार जी आसा ही दिवार वांकडी जाल्या आनी मुरास घालून बांदिल्ल्या कारणान ही केन्नाय पडपाक शकता आनी ताका थंय जाय तशें उदक घालना. ताका लागून येईन सांगलां की जर सब स्टँडर्ड काम जालां, जर सारकें काम जालें ना जाल्यार आपूण ताजें बील दिवचो ना, ताजेर कडक कारवाय करतलो म्हूण. आनी करपाकूच जाय, कारण हांगा जो आसा तो कदंबा बस स्टँड आसा, वर RTO आसा आनी खुबशीं शॉप आशिल्ल्या कारणान लोक कंटिन्यू हांगा ये जा करतात. आनी त्या टायमार जर ही वणट पडून कोणी मेलो जाल्यार मोठो प्रॉब्लेम जातलो. मरतरीक गव्हर्मेंट कितें करता, मेल्ल्याक 5 लाख आनी जखमी जाल्ल्याक 1 लाख दिता. हो जर ती जाल्लो मेल्लो मनीस मेळना आनी तांचो संवसार परत उबो जायना. ताका लागून स्टँडर्डाचें काम करचें आनी चडशें कामां गोंयकारांक दिवची. कारण आयज गोंयचे खुबशे कॉन्ट्रॅक्टर लेबर वयर पडल्यात, कारण सगळे लोक भायल्यान येवन हांगा बिल्डिंगी बांदतात, गव्हर्मेंट कामां घेतात आनी गोंयकारांक किंमत दिनात. ताका लागून आतां गोंयकार जाळवल्यात. इन गोवा खातीर विशांत काणकोण.